आमचे मूर्ख लोक जे आसा गोंयचे मंत्री आमकां सांगता गोंयान वाग ना. अरे कोण खरो? देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खरो काय तुमी खरे? देशाचो प्रधानमंत्री सांगता 5 वाग आसा आणि तुम्ही कोण सांगणारे? तुम्ही फिरतात जंगलांनी. तो आम्ही नेमलेलो आसा प्रधानमंत्री, तो सांगता की गोंयान 5 वाग आसा आणि आमच्या गोंयांतले जेंकां कसलीच किंमत ना, जे जंगलांनी वचन आमच्या आणि ते आमकां सांगतात की गोंयान वाग ना म्हणून. कोणी कोणचे खरें मानपाचे? नरेंद्र मोदीचे खरें मानपाचे की ह्या मिशनचे खरें मानपाचे? गोंयचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कडेन हात जोडून हांव प्रार्थना करता की निदान ही जी वाघीण आणि तिचे बछडे जे आसा आणि एकंदर जो नवो वाघ जो नर वाघ आसा तेंचे संवर्धन करपा खातीर कितें तरी यत्न करात. हांव सामको म्हणजे निशब्द जालो, कित्याक तर वाघ मरप म्हणजेच कशें आसा न्हू, ते एक भयानक दृश्य. राजकीय नेतो आसता तेका तेचे एक निर्धार आसता की गोंयान वाघ ना हे तेका जाहीर करपाचें आसा आनी तेणी आदेश दिल्लो आसा, अलिखीत असो आदेश दिल्लो आसा अधिकाऱ्यांक की वाघ ना हे तुमी सांगपाक जाय ठासून. आनी वाघ जर तुमकां दिश्टी पडलो जाल्यार तुमी अशें करप की वाघ हांगा दिसूंक ना अशें करप. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी वचपाक आयज भायर सरले ते म्हटल्यार अगलोट साकोड्ड्या, जंय एक वाघाक मरण आयलेले 2 मेक अशी माहिती आमकां राजेंद्र सरा कडल्यान माहिती मेळ्ळी. आतां आमच्या बरोबर खुद्द राजेंद्र केरकर सर आसा, ते आमकां घेवन आतां सद्या चल्ल्या स्पॉटाचेर. आमी त्या स्पॉटार पळयतले की नेमके त्या स्पॉटाचेर कशे तरेन कशा अवस्थेन वाघ मेल्लेलो गावलो थंयसर आनी ते जागो खंय आसा तो तुमकां आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. चला तर पळोवया आमी राजेंद्र केरकर सरांच्या तोंडांतल्यान थंय नेमके प्रकरण कशें घडलें आसतलें ते आमी एनालिसीस करपाचो प्रयत्न करूया. आता आमी ज्या स्पॉटार पावले ते म्हणल्यार अगलोट जो गांव आसा, हो जो वाघ मेल्लो 2 मेक तो अगलोट हो गांव साकोड्ड्या पंचायती पडटा आनी त्या गांवांत आतां आमी मेन रस्त्या वयल्यान एक 10 मिनटां भितर चलत आयलेले आसा आनी आमकां राजेंद्र सर हांगा घेवन येयलेले आसा आनी त्या स्पॉटार आमकां हाडलेले आसा आनी आमी तुमकां स्पॉट दाखोवंक शकता. हो स्पॉट तो. आतां राजेंद्र सरा कडल्यान आमी म्हायती घेवया की तांकां सगळ्यान पयलीं कोणी सांगलें आनी तांकां म्हायती कशी मेळ्ळी म्हणून. सर फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां वेलकम, तुमकां घेवन येयले त्या बद्दल. आम्ही सध्या जे आसा ते धारबांदोडा तालुक्यातलो साकोड्डे ग्रामपंचायत जी आसा त्या साकोड्डे ग्रामपंचायतीन आगलोट नावाचो जो गांव येता त्या आगलोट गांवान मुर्गे नावाचो जो वाडो आसा त्या वाड्याचेर आमी आसा आनी मुर्गे नावाच्या वाड्याचेर जी केशव भट गाळकर हेंची जी प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टीन आमी आसा. ही प्रॉपर्टी जी आसा ती इतली सोबीत आनी सुंदर आसा की हांगा खाजगी जंगल क्षेत्र जे आसा ते आमकां पळोवपाक मेळटा आनी ही प्रॉपर्टी जी आसा त्या प्रॉपर्टीचो अर्दो भाग जो आसा तो अधिसूचित अशा खाजगी वनक्षेत्रान येता. मागीर देगेकूच हांगासर जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा, वन खातें आसा, तेंची प्रॉपर्टी आसा ज्या प्रॉपर्टीन तेंच्यांनी बांबू आनी काटेरी जी झाडां आसा तेची लागवड केल्लेली आसा. आनी हांगासर मुख्य म्हणजे रगाडो न्हंय आसा आनी ही रगाडो न्हंय जी आसा ती 12 म्हयने व्हांवता आनी रगाडोचो उगम जो आसा तो पश्चिम घाटान जाता. करंबळेच्यान ती न्हंय जी आसा ती हांगासर येता आनी हो इतको सोबीत सुंदर वाठार आसा की त्या वाठारान वाघीण आसा हे स्वाभाविकच आसा. ही जी वाघीण आसा तिचो मृत्यू जो आसा तो 3 आठवड्या पयलीं जाल्लो आसपाक जाय, कारण तेचे 2 मे ह्या दिसा म्हाका जेन्ना तेचे कलेवर पळोवपाक मेळ्ळे तेन्ना हांव अचंबीत जालो जेन्ना हांवें पळयलें की एक सांग खंयसर हांगासर पडलेली आसली हांगासर ह्या वाठारान ती पडलेली आसली आनी तिचो जो मृतदेह आसलो तो अत्यंत विकल परिस्थितीन आसलो आनी तिका जे प्रेडेटर आसात त्या प्रेडेटरांनी म्हणजे विशेषतः रानकुत्रे आसता, कोले आसता, हे मेल्ले जेन्ना जनावर आसता तेन्ना तेचे मांस खावपाक येता आनी बहुधा ती जनावरां जी आसा तेंच्यांनी तेचे लसके तोडलेले आसपाक जाय आनी ते सगळे हांगासर पळोवपाक मेळटाले. आनी एकंदर हांवें जेन्ना पळयले तेन्ना अशें लक्षांत येयलें, पयलीं हांव सामको अचंबीत जालो. तुमकां म्हायती कोणी दिली सगळ्यान पयलीं? आतां कशें आसा न्हू, आमी पुराय गोंयान जे आसा ते आमचे मनुष्यबळ आसा काणकोण पासून पेडणे पर्यंत
जे पर्यावरणाच्या संवर्धना खातीर आनी संरक्षणा खातीर काम करता. आमी खंयच्याच सरकारी किंवा बिन सरकारी एजन्सी कडल्यान पयशे न घेता हे काम जे आसा ते गेली 30 वर्सां जी आसा ती आमी करीत आसा. आनी तेच्या फाटलो एकच उद्देश आसा की गोंयची रानां जी आसा ही कितली गिरेस्त आसा आनी तेंची राखण जावपाचो होच हेतू बाळगून आमी हे काम करीत आसा. आमच्या यंत्रणे कडल्यान आमकां म्हायती मेळ्ळी की अमक्या वाठारांत तुमी भेट दियात म्हणून. आनी हांव जेन्ना हांगासर भेट दिली तेन्ना म्हाका हे दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी हांव सामको म्हणजे निशब्द जालो. कित्याक तर वाघ मरप म्हणजेच कशें आसा न्हू ते एक भयानक दृश्य हांव कशेंच सोसूंक शकना. आनी 2009 जेन्ना पयलो वाघ आमच्या केरी गांवांत मेल्लो म्हाका दिसलो तेन्नाय सुद्दां ती घटना जी आसा ती अजुनूय म्हाज्या अंतकरणाचेर एक मोठो डाग निर्माण केल्लो आसा. 2009 पयलो वाघ मेलो. तेच्या उपरांत 2009 जेन्ना वाघ मेलो तेन्ना फॉरेस्टाक जे डेप्युटी कन्झर्वेटर देवेंद्र दलाय आसले तांकां पयलो फोन हांवेनूच केलो. आनी तेन्ना शशिकुमार डॉक्टर शशिकुमार म्हणून जे आसले मुखेली वन खात्याचे तांकांय फोन करून सांगले की बाबा वाघ मेल्लो आसा म्हणून. आनी तेच्या उपरांत मागीर ती सगळी चवकशी सुरू जाली आनी वाघ मेला हें स्पश्ट जालें. 2019 डिसेंबर म्हयन्यान जेन्ना परते म्हाका वाघ मेल्ल्याचे दिश्टीक पडले तेन्ना त्या वेळचे जे IFS ऑफिसर आसले कुलदीप शर्मा तांकां हांवें फोन केलो आनी सांगलें की अशा प्रकारे गोळाले सत्तरी हांगासर वाघ मेल्लो आसा, तुमी बेगोबेग घेया म्हणटू ते बी निशब्द जाले की वाघ मेलो काय म्हणून. म्हणटू मागीर सगळी जेन्ना चवकशी जाली तेन्ना विकास देसाय जे आसले ते डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट ते येयले आनी तांकां 4 मृतदेह जे आसा वाघाचे ते पळोवपाक मेळ्ळे. गोवाले सत्तरी हांगासर म्हादय अभयारण्याच्या लागसार ही दुर्घटना घडलेली. म्हणजे गोंयांतली सगळी मोठी अशी दुर्घटना 4 वाघ मरपाची म्हणजे एक वाघीण मागीर एक निम्न प्रौढ वाघ म्हणजे सब एडल्ट आनी मागीर 2 बछडे असे एकूण 4 वाघ त्या वेळार मेल्ले. एक तुम्ही विचारपाक जाय की आतां आमी पळयता की गोंयांत कितलींच ऑफिसर फॉरेस्टाचे गार्डा पासून ते RFO DCF सगळे भरल्या. हे लोकांक म्हायती कशी मेळना कळना. तुमी जितले 6 वाघ मेळ्ळे तर तुमीच त्यांच्या निर्देशना काडून तांकां फोन लायलो. सो हांगा आतां स्टाफ कितलो आसा, साकोड्डे आसा, मोले आसा अभयारण्य, तर हे स्टाफांक पयलीं कशें कळना म्हणटा हे स्टाफ भोंवना रानांनी. खरें म्हणजे तांकां सगळ्यांक खबर आसता आनी तांकां म्हायती आसता. आतां ही जी वाघीण आसली तिचो संचार हांगा आसा हो तांकां पुराय तरेन खबर आसली. पूण कशें आसा की जेन्ना जो राजकीय नेतो आसता ताका तेचे एक निर्धार आसता की गोंयान वाघ ना हे ताका जाहीर करपाचें आसा आनी तेणी आदेश दिल्लो आसा, अलिखीत असो आदेश दिल्लो आसा अधिकाऱ्यांक की वाघ ना हे तुमी सांगपाक जाय ठासून. आनी वाघ जरी तुमकां दिश्टी पडलो जाल्यार तुमी अशें करप की वाघ हांगा दिसोंक ना अशें करप. आनी ताका लागून ही वाघीण ह्या परिसरांत फिरतली. आयज सुद्दां तुमी मुरगे गांवांतल्या थळाव्या लोकांक विचारले जाल्यार ते सांगताले की हांगासर तेंची म्हशी ज्यो आसा तेंची गोरवां जी आसा ही गेली 1 ते 2 वर्सां गायब जाय आसली. आनी ही म्हशी गोरवां गायब जाता हेची जेन्ना म्हायती तुमकां खबर आसता तेन्ना लक्षांत येता की हांगासर वाघाचो संचार आसा. आनी ही वाघीण जी आसली ती वाघीण ह्या परिसरांत फिरतली. आनी हांगासर तुमी पळयले जाल्यार रगडो न्हंय आसा, तिका पिवपा खातीर उदक आसा, मागीर हरणां आसा हांगासर आनी पाळीव जनावर आसा. आनी पाळीव जनावरां असल्या कारणान वाघीण जी आसा ती ह्या परिसरांत वास्तव्य करताली. पूण कशें आसा की जेन्ना तुमकां वरिश्ठ आदेश दिता तेन्ना त्या वरिश्ठाचो आदेश पाळप हे त्या अधिकाऱ्यांचें कर्तव्य आसा. आनी ताका लागून ते सगळे गप्प आसले आसूंक जाय. आनी ही जेन्ना दुर्घटना घडली तांकां तेची कांय कल्पना नासतली कारण 3 आठवडे जाल्या उपरांतूच हे कलेवर जे आसले ती डेड बॉडी जी आसली ती नजरेक पडली. आमकां मातशें दाखया की खंयच्या स्पॉटार कितें खंयचे तुमी सांगला हांगा आसले हय एकाच जाग्यार आसले. हांगासर कशें आसा तेचो मुख्य जो मृतदेह आसलो तो ह्या आमी जे उबे आसा त्या जाग्याचेर आसलो. मागीर थोडे अवशेश जे आसा ते मदल्या भागान आसले आनी त्या 3ऱ्या टप्प्याचेर एक अशे 3 जाग्यांचेर ते विखुरलेले आसले. तेचे वयल्यान स्पश्ट जाता की ती वाघीण जी आसली ती मेल्या उपरांत किंवा ती जिवंत आसतना तिची झटापट जाली आसूंक जाय किंवा मेल्या उपरांत तिच्या शरिराचेर हल्लो जावन म्हणजे जे आता रान कुत्रे आसा जेका आमी ढोले म्हणटा ती मृत जो हे आसता देह आसता तेचे लचके तोडटात. कारण त्यांचो गट आसता एक 4-5 कुत्रे जे आसा रान कुत्रे आसता ते एकत्र फिरतात किंवा कोले आसता ते तुटून पडटात आनी त्यांच्या झटापटीन तेंच्यांनी
त्याचे मांस किंवा त्याचे शरीर जे असले त्याचे तुकडे केल्ले आसपाक जाय म्हणून आमकां 3 कडेन तो मृतदेह पळोवपाक मेळ्ळो. ही जेन्ना म्हाज्या लक्षांत येयली बाब तेन्ना पयलो फोन हांवें जीस वारके नांवाचो डेप्युटी कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आसा ताका केली. त्याच्या फाटोफाट आमी रोखडेच जे आसा ते कुळे वन खात्याचे जे ऑफिस आसा थंय हांव वचून रावलो आनी थंय कोण येता काय म्हणून पळयतालो. RFO बी आसा काय RFO म्हाका कळ्ळें की तो लिव्हर आसलो म्हणून. म्हणजे तेन्नाच लिव्हर गेलो काय पयलींच गेलो आता ते म्हाका काय खबर ना. हांवें जेन्ना थंय चवकशी केली तेन्ना तो त्या जाग्याचेर नसलो आनी म्हाका सांगण्यात येयलें की तो सध्या लिव्हर आसा आनी चार्ज आसा तो दुसऱ्या व्यक्ती कडेन आसा. म्हणजे तो जो ताका जो चार्ज दिला रेंज फॉरेस्ट ऑफिसराचो चार्ज आसा तो डेप्युटी रेंज फॉरेस्ट ऑफिसरा कडेन दिला आनी डेप्युटी रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर लिव्हर असल्या कारणान तो चार्ज जो आसा तो त्याच्या सकयल रावंड फॉरेस्टर आसा त्याच्या हाती चार्ज दिल्लो. म्हणजे एकंदर कशें आसा की जेन्ना तुमकां रानां राखपाची ना रानाचें संवर्धन करपाचें ना तेन्ना अश्यो सगळ्यो गजाली घडटा. कुळे सारकें जो जंगली वाठार आसा त्याची राखण जावच्या खातीर खरें म्हणजे सरकारान दक्षपणान पावलां उचलूंक जाय आसलीं. कित्याक हो वाठार जो आसा तो इतलो सोबीत सुंदर आसा की एके वाटेन आमकां मोले राष्ट्रीय उद्यान जे आसा ते पळोवपाक मेळटा. दुसरे वाटेन आमकां महावीर अभयारण्य पळोवपाक मेळटा. तिसरे वाटेन आमकां बोंडलाचें अभयारण्य पळोवपाक मेळटा आनी चवथे वाटेन आमकां पळोवपाक मेळटा म्हादय अभयारण्य पळोवपाक. अशा 4 अभयारण्याच्या वाठारान जेन्ना एखादे खाजगी जंगल क्षेत्र आसता तेन्ना त्या खाजगी जंगल क्षेत्रान रानटी जनावरांचो वावर हो आसतालोच आनी कुत्रे रानकुत्रे आसूं किंवा वाघ आसूं किंवा बिबटे आसूं हेंचो संचार ह्या सगळ्या एरियान आसतालो. आनी ही प्रॉपर्टी जी आसा ती प्रॉपर्टी एका खाजगी व्यक्तीची आसा. केशव भट गाळकर म्हणून जे व्यक्ती असले त्यांच्या नावार ही प्रॉपर्टी आसा आनी ही प्रॉपर्टी ही खाजगी वनक्षेत्र सरकारी वनक्षेत्र आणि त्याच प्रमाणे खाजगी मालकीचे वनक्षेत्र अशा ह्या एरियान आमी सध्या आगलोट गांवान आसा. आता तुम्ही पळोवपाक शकता की हांगासर तुम्ही दाखोवपाक शकतले हांगा तुम्ही पळोवपाक शकता हे जे वर्कर्स आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे नाद हात वाघाचेर सोदपाचो प्रयत्न करता. बट आमकां हांगासर कोणूच ऑफिसर जावं RFO जावं कोण हांगा कोणूच दिश्टी पडटा. म्हणजे सरकार कितले इजी घेता वाघ मेला म्हणजे तांकां कांयच पडलें ना अशें दिश्टी पडटा. कारण हांगासर एक कामगार बरोबर काम करता ते म्हणटा दांत जे पडल्यार सोदता म्हणटा. हांगासर एकूय ऑफिसर ना. हे बाई तुम्ही कशें पळयता कारण हांगासर ऑफिसर कोण ना कोण जाय आसलो. कारण येदे व्हडले इन्सिडंट गोंयांत घडला 6 वाघ मेला जाल्यार हांगासर एकूय ऑफिसर ना. हे तुम्ही कशें पळयता. आता कशें आसा की जेन्ना तांकां वरिश्ठाचो आदेश आसता की बाबा वाघ हांगा ना हे तुमी स्पश्ट करा तेन्ना मागीर सगळे जाण चादरी घेवनूच न्हिदलाल्याचें नाटक करताले. तूं न्हिदलाल्याचें नाटक कर हांव घोराल्याचें नाटक करता अशे सगळे हो खेळ जो आसा तो चालू आसा. आनी एकंदर ही परिस्थिती आसा ही खूब बिकट आसा. आमच्या गोंयच्या रानाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ही खूपच अशें चिंताजनक अशी परिस्थिती आसा. आता 6 वाघ मेलेले तुम्ही प्रत्यक्षात सरकारचे निर्देशन हाडून दिल्लेले आसा. तेजेर कितें म्हणजे फुडें उपाय जावं तांकां कितें शिक्षा कितें जाल्लें तुमकां अजून पर्यंत कळ्ळें. 6 वाघांच्या बाबतींत सरकारान तेजेर कितें एक्शन घेतलें तुमकां दिसता. कारण हे बंद जावपाची गरज आशिल्ली. तरी आतां हो कसो मेला आमकां खबर ना पूण मेल्लेलो अवस्थेन सापडलो. सो हेजेर 6 वाघांचेर कितें अजून सरकार इन्क्वायरी केली तुमच्या. आता 2009 जेन्ना पयलो वाघ मेलो तेन्ना ते DCF शंभू म्हणून असले त्यांच्यानी जे गुन्हेगार आसा तांकां जेरबंद केले. आमचे त्या परेश परब म्हणून जे रेंज फॉरेस्टर असले तांकां तेंच्यांनी त्या पूर्ण घटनेक चवकशी करपा खातीर तेंची मदत घेतली. आणि हे सगळे प्रकरण जे आसा त्या प्रकरणान कोण कोण गुंतलेले तांकां तेंच्यांनी अटक केली. कॉम्बिंग ऑपरेशन केले आणि एकंदर वाघ मेला हे स्पष्ट जाले. परंतु ती केस जी आसा ही आमच्या वाळपयच्या जो कोर्ट आसा त्याच्या समोर फर्स्ट क्लास कोर्टा समोर ती उबी जाली आणि मागे तेतूंतल्यान जे गुन्हेगार असले ते निर्दोष मुक्तता जाली. पूण ताका फुडें आव्हान दिवपाचें काम जे आसा ते वन खात्यान करूंक ना आणि ती केस जी आसा ती थंयच थारली. त्याच्या उपरांत 2019 जेन्ना ही दुर्घटना 4 वाघ मरपाची म्हाज्या नजरेक येयली तेन्ना ती तेंच्या नजरेक हाडून हांवें दिली. त्याच्या उपरांत जे कोण जबाबदार असले संशयित असले तांकांय वन खात्यान अटक केले आणि आयज मेरेन वन खात्यान तेची केस जी आसा ती सुनावणीक येवपाक जाय. निदान फर्स्ट क्लास मॅजिस्ट्रेटा समोर चवकशी करपाच्या नदरेंतल्यान सुद्दां कांयच तेंच्यांनी तयारी करूंक ना. हांवें जेन्ना RTIच्या अंतर्गत म्हायती विचारली तेन्ना म्हाका सांगलें की
इन्व्हेस्टिगेशन असा चालू असा. आता 2020 घडलेली घटना आता 2026 जाले आणि तिसरो वाघ जो असा ती मेल्याची दुर्घटना आयज घडलेली असा. म्हणजे 6 वाघ जे असा ते कोण मेल्ले असा. आता ह्याच्या पयलींचे जे 5 वाघ असा ते तेंची हत्या जाल्लेली असा हे स्पश्ट जाल्लेले असा. हो 6वो वाघ कसो मेला हे सांगप कठीण असा. एकंदर हांगासर तो मृतदेह मेळ्ळो आणि आता आयतारा दिसा हांगासर तेचे म्हणजे पोस्टमॉर्टम जे आसा ते जाल्लें आसा. म्हणजे नॅशनल टायगर कन्झर्वेशन ऑथॉरिटीचो एक डॉक्टर, त्या शिवाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो एक डॉक्टर आणि हांगासर सरकारी वेटरनरी डॉक्टर आसा. ह्या तिनी डॉक्टरांचे पथक जे आसा त्यांच्या मार्फत त्याची चिकित्सा केली गेली आसा. आणि नेचर इंटरप्रिटेशन सेंटर जे आसा मोले ते डॉक्टर म्हणजे थंय त्या डॉक्टरांच्या उपस्थितीन आणि डेप्युटी कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट जीस वारके जे आसा त्यांच्या उपस्थितीन ही शव चिकित्सा जाल्लेली आसा. फुडें कितें आता हितूंतल्यान त्या रिपोर्टान कितें सांगला सध्या कशें आसा की जे जीस वारके आसा तेंच्यांनी पत्रकारा कडेन उलयतना सांगलेलें आसा की तांकां संशय आसा की थंय नैसर्गीक मृत्यू जाल्लो आसा. पूण एकंदर हांव जेन्ना ते पशुवैद्यक आसा तेंच्या कडेन उलयलो तेन्ना तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लेलें आसा की 3 आठवड्या पयलीं तेचो मृत्यू जाल्लो आसा आणि ही वाघीण असलेली आणि ती प्रौढ असलेली अशें स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आता त्या वाघिणीचेर रानकुत्र्यांनी हल्लो केलो, त्या हल्ल्यान ती मृत्युमुखी पडली काय आनीक कितें जालें हे कळपा खातीर आता फुडें तेचेर संशोधन जावप आणि तेची फुडली चौकशी जावप गरजेचें आसा. हांगासर आमी आयज जेन्ना सकाळी पावले तेन्ना वन खात्याचे जे काही हांगासर दिसवड्याचेर काम करपी जो स्टाफ आसा ते हांगासर काम करतना पळोवपाक मेळ्ळेले आसा. आणि हांवें हेच्या पयलीं कॉम्बिंग ऑपरेशन करपाची अशी मागणी केल्लेली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन. तशें हांगासर कॉम्बिंग ऑपरेशन केल्या उपरांत तांकां वाघाचो जबडो आणि वाघाचे कांय दात जे आसा ते मेळ्ळाले आसा. आणि उरलेले काही दात आसा ते आता सोदपाचें तेंचें काम चालू आसा. आता तेतूंतल्यान ह्या प्रक्रियेंतल्यान तांकां मेळटा काय ना हे येणारो कालखंड आसा हे स्पश्ट करताले. पूण जो आमचो मेन चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा तेचो अजून मेरेन स्टेटमेंट ना. तो खंय आसा दत्ता ना, तो प्रिन्सिपल चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट कमल दत्ता आसा. त्याच्या सकयल जो रमेश कुमार आसा त्याचो काय स्टेटमेंट ना. तो हांगासर भेट दिल्या काय ना ती आमकां खबर ना. एकंदर कशें आसा की चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन जो आसा तेची जबाबदारी आसा की तेणी हांगासर भेट दिवन ह्या गजालीची पाहणी करपाक जाय. एकंदर वन खातें जें आसा हें बेजबाबदारपणान वागता हे आता परत एकदा स्पष्ट जाल्लेलें आसा. सर म्हाका एक सांगा की गोंयांत अजूनही वाघ आसा, कारण सरकार खंयसरूच सांगना की कितले वाघ आसा म्हणून. तुमकां दिसता की गोंयांत खंयच्या वाठारांत चड अजून पर्यंत वाघ आढळटा? तुम्ही कारण सगळ्या गोंयांतली सगळी जंगलां भोंवता. तुम्ही सकाळी एका जाग्यार आसल्यार सांजचे पळयता दुसऱ्या जंगलांत आसता. कोणाक गांवांत गेल्यार तुमकां दिश्टी पडटा. सो तुम्ही तुमच्या म्हायती प्रमाणे कितले सध्या गोंयांत वाघ आसा अजून पर्यंत? आता 2 तारखेक जेन्ना हांव कोदाळ गांवांत गेल्लो तेन्ना थंय म्हाका प्रौढ नर वाघ जो आसा तो त्याचे अस्तित्व जाणवलेले. आमी त्या जंगलांत जेन्ना आसताले तेंच्या आमच्या देगेकूच वाघ जो आसा तेणी लघवी केल्ल्याचो वास येतालो आणि त्या शिवाय मार्किंग केल्लेले किंवा त्याचे स्कॅट जे आसा ते आमकां पळोवपाक मेळाले आसा. म्हणजे नर वाघ जो आसा तो सुर्ला ते कोदाळ ह्या परिसरान वावुरता. आणि ह्या आमच्या म्हादयच्या अभयारण्यात सध्या एक वाघीण आणि तिचे बछडे जे आसा त्यांचो वावर आसा. आणि सरकारा कडेन गोंय सरकारा कडेन गोंयचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कडेन हात जोडून हांव प्रार्थना करता की निदान ही जी वाघीण आणि तिचे बछडे जे आसा आणि एकंदर जो नवो वाघ जो नर वाघ आसा तेंचे संवर्धन करपा खातीर कितें तरी यत्न करात. हांव म्हाज्यार कॅमेरा ट्रॅप ना आणि आमी कॅमेरा ट्रॅप लायना. कॅमेरा ट्रॅप तेंच्यांनी लायलेले. फर्स्ट फेज आसा जी टायगर सेन्ससाची भारत सरकारचे जे आमचे प्रधानमंत्री आसा तेंच्यांनी 2022 5 वाघ आसा हे स्पश्ट केलेले आसा. आणि आमचे मूर्ख लोक जे आसा गोंयचे मंत्री आमकां सांगता गोंयान वाघ ना. अरे कोण खरो? देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खरो काय तुम्ही खरे? देशाचो प्रधानमंत्री सांगता 5 वाघ आसा आणि तुम्ही कोण सांगणारे? तुम्ही फिरतात जंगलांनी. तो आम्ही नेमलेलो आसा प्रधानमंत्री तो सांगता की गोंयान 5 वाघ आसा. आणि आमचे गोंयांतले जेंका कसलीच किंमत ना जे जंगलांनी वचन आमच्या आणि ते आमकां सांगतात की गोंयान वाघ ना म्हणून. कोणी कोणचे खरे मानपाचे? नरेंद्र मोदीचे खरे मानपाचे की ह्या मिशनचे खरे मानपाचे हे आता लोकांनी ठरवपाचे. तुम्ही प्रधानमंत्र्याच्या समिती खाला तुम्ही काम केलेलं आसा 5 वर्सां.
सो तुम्ही या संबंधित माहिती बी दिली, कारण कितले वाघ गोंयांत आहात त्या आता संबंधित. कशें आसा न्हू, हांव ज्या गजालीचे प्रतिनिधित्व करतालो ती गजाल म्हणजे कशें आसता, नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ आसा आनी त्या तेंची मर्यादा आसता. म्हणून आमी ह्या परिसरान वाघ आसा हे हांवें रितसर सरकाराक हेच्या पयलीं कळयलेलें आसा. पयली घटना घडली तेन्ना रितसर पत्रय तक्रारूय हांवें दिल्लेली आसा. हांव तेच्या पयलीं स्टेट वायल्ड लायफ एडवायझरी बोर्ड आसा तेचेरूय हांव आसलो आनी वाघांचें संवर्धन करपाची विनंती हांवें गोंय सरकाराक केल्लेली. पूण कशें आसा की जे लोक आसता ते भेरेल्ल्या भशेन वागता तेन्ना तेंचे वागप तशेंच आसता. पूण कशें आसता की तुमी कितली जरी बंडलबाजी केली न्हू, ती बंडलबाजी केन्नाच सफल जावची ना. आनी ही निसर्ग देवता जी आसा, ही निसर्ग देवता प्रत्येक कणाकणान वास करता. ती अशा नालायक लोक जे आसा न्हू तांकां शिक्षा केल्या शिवाय रावची ना. सो भाई तुम्ही कितले वाघ आसा म्हणटा सध्या गोंयांत? सध्या गोंयांत आता ह्या घडीक परते 5 वाघ जे आसा त्यांचे अस्तित्व आसा हे स्पष्ट जाल्लेले आसा. आणि वाघाक आमी म्हटल्यार राखाक आमच्या मनशा खातीर जिवना खातीर कितले इम्पॉर्टंट आसा सांगपाक शकता? आता वाघ जो आसा हो आमच्या अन्न साखळीतलो अत्यंत शिखर स्थानार आसपी महत्वाचो प्राणी आसा. वाघ जर जंगलान आसा जाल्यार मानपाक जाय की ते जंगल आसा ते निरोगी आसा, ते जंगल आसा ते ग्रेस्त आसा. आता वाघ जेन्ना आसता तेन्ना थंय जे हरणां आसता, रानडुकर आसता आनी गवे आसता यांच्या संख्येचेर नियंत्रण जावपा खातीर मदत जाता. आणखी महत्वाचे म्हणजे कशें आसा की आमी जर वाघ जर त्या जंगलान ना जाल्यार त्या तृणहारी जनावरांची संख्या वाडटली. तृणहारी जनावरांची संख्या वाडली जाल्यार एकंदर सॉयल इरोजन आसा, जमनीचो धूप जावप ते मोठ्या प्रमाणात वाडटाले, पूर येताले. म्हणजे मनशाचे सगळे जीवन चक्र जे आसा हे विस्कळीत जावपा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली जबाबदार ठरतले. आनी ताका लागून वाघ एखाद्या जंगलान आसप हे म्हत्वाचें आसा. आनी ताका लागून ह्या धारबांदोडा तालुक्यान गोंयांत ती सगळ्यात ज्यादा 40 वयर वाघाची देवळां आसा. आता तुम्ही कुळ्या गेले, सिमेर सांगे आनी धारबांदोड्याच्या सिमेर थंय वाघाची देवळां तुमकां वागरे गाळ पळोवपाक मेळटा. वाघाच्या नांवान जंगलां राखून दवरलेले आसा लोकांनी, आदिवासी लोकांनी. आनी ह्या धारबांदोडा तालुक्यान येयले जवळ जवळ 40 देवळां आसा वाघाची, जंय वाघाक लोक पुजता. 70 तालुक्यानूय वाघाक देव पुजता, कित्याक तांकां खबर आसा वाघ हे दुर्गेचे वाहन. बरोबर. आमची जी महिषासूर मर्दिनी आसा तिचे वाहन वाघ आसा आनी त्या वाघाची राखण करप हे लोक मानतात की आमच्या रानाचे, आमच्या देवाचे, आमच्या धर्माचे रक्षण करप अशें. आनी ताका लागून दुर्गे दुर्गटहारी म्हणून जी देवी आसा ती आमकां वाघाच्या फाटीर बसलेली पळोवपाक मेळटा. वाघ आसा म्हणजे जंगल ग्रेस्त आसा. सध्या टायगर रिझर्वाचो प्रश्न तर चालूच आसा. सरकारांतले मंत्री आहा ते सगळे जाण ते ओपोज करता की गोंयांत वाघ ना म्हणटा, लोकांक हांगासून उठोवचे पडटले म्हणटा. नेमके टायगर रिझर्व जातले काय ना, आणि दुसरें म्हटल्यार जाले जाल्यार लोकांक कितलो परिणाम जातलो तुमचे? काय परिणाम जावचो ना? आता भारतीय जनता पक्षाचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर ह्यांच्या नेतृत्वा सकयल सरकार असले त्या वेळार आणि राजेंद्र आर्लेकर वन मंत्री असले. हे दोन्ही भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते पक्ष हांगा सुरू करपाक त्यांच्या सरकारान ठराव घेतलो गोंयान व्याघ्र क्षेत्र जावपाक जाय म्हणून. कळ्ळें न्हू? आणि आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री आसा ते व्याघ्र क्षेत्र जावपाक जाय म्हणून प्रयत्न करता. वाघांचे संरक्षण जावचे म्हणून आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री प्रयत्न करता. म्हाका खात्री आसा की देशाचे प्रधानमंत्री जेंच्यार ही धुरा आसा ते हेतून लक्ष घालताले आनी आमकां व्याघ्र क्षेत्र आसा हे दिताले. नाजाल्यार सर्वोच्च न्यायालया समोर जी केस आसा हेच्या पयलीं बॉम्बे हायकोर्ट जो आसा, बॉम्बे हायकोर्टान स्पश्ट आदेश दिल्लेलो आसा. तितून सगळे तेंच्यांनी सर्वोच्च न्यायालयाचे पयलींचे निर्णय आसा ते कोट केल्लेले आसा. म्हणटकूच आमकां आशा आसा की सर्वोच्च न्यायालय आमकां ह्या संदर्भात शिक्कामोर्तब करून जी गोवा फाउंडेशनाची केस आसा त्या केसीच्या माध्यमांतल्यान गोंयान व्याघ्र क्षेत्र जाताले ही काळ्या दगडा वयली रेग आसा. लोकांचो परिणाम जातलो, लोकांची घरां उडची पडटली. आता कशें आसा की लोक जे आसा ते खोटें उलोवपाची काही लोकांक, राजकीय लोकांक संवय आसा. आता जेन्ना आमचे भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री असले तेंच्यांनी जेन्ना एक खाण मालक गोंयचो मुख्यमंत्री आसा तेणी आपल्या कारकिर्दीन जे जंगल राखीव म्हणून सरकारी मालकीचे म्हणून जाहीर केलेले आसा, त्याच्या उपरांतली शशिकला ताई काकोडकर आसा, त्याच्या उपरांतले आमचे प्रताप सिंग राणे सारखे आमचे दुर्गामी नेतृत्व लाभलेले मुख्यमंत्री असले. ह्या सगळ्यांनी जे गोंयचे जंगल क्षेत्र शिक्कामोर्तब केल्लेले आसा त्याच जंगलाचे सरकारी मालकीचे जे जंगल आसा, ज्या जंगलान लोकांचे अस्तित्व ना अशें स्पश्ट जाल्लेले आसा, ज्या हितून लोक रावना असोच वाठार जो आसा तो जास्तीत जास्त
ह्या व्याघ्र राखीव क्षेत्रांत आस्पावता आनी ताका लागून जे लोक कोलेकुयी करता की बाबा लोकांक हांगातल्यान धांवडचें पडटालें हें पुराय तरेन चुकीचें आसा आनी नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटीचे नवीन गायडलायन आसा तितूंतल्यान स्पश्ट केल्लें आसा की लोकांक ज्या जाग्यार रावता त्या रावपाचो तांकां अधिकार आसा आनी वाघ आनी लोक जे आसा हे खेळीमेळीच्या वातावरण गोंयान हेच्या पयलीं रावताले आनी हेच्या फुडें ते रावंक जाय असो आमचो प्रयत्न आसा आमकां त्या भागांतले लोक आसा तांकां दुसरे कडेन धांवडार लायले नाका आनी म्हाका खात्री आसा की ही गजाल जी आसा ही थोड्याच दिसांनी सुट्टली आनी आमच्या रानान हांगा वाघ आसा हे व्याघ्र क्षेत्र आसा हे परते एकदा शिक्कामोर्तब जाता. एक सर म्हाजो प्रश्न उरलो तो म्हणल्यार सध्या तुम्ही सरकारा कडेन म्हाका डेटा मागता की गोंयांत कितले वाघ कारण सरकार कोट्यांनी पयशे मोडटा ते म्हणल्यार कॅमेरा घालपाक रानांनी कितले फॉरेस्ट गार्ड वयता कॅमेरा घालता बट प्रत्यक्षान खंयसरूच फोटो व्हायरल जाल्यार पळोवपाक मेळना. सो सरकारान तुमकां डेटा दिला की गोंयांत कितले वाघ आसा आनी कॅमेराचेर कितले पयशे मोडले आनी कितले तांकां ट्रॅप जाले. आता ह्या संदर्भात म्हायती मागली जाल्यार तेंचे कशें उत्तर आसता की ना आमचो डेटा एनालिसीस चालू आसा अमूक गजाली चालू आसा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा अशाच प्रकारची सगळ्यो गजाली सरकार सांगता जे पुराय तरेन खोटें आसा. 2 वर्सां जाल्या उपरांत तो डेटा आसा तो अवेलेबल करून दिवपाक जाय. आतां परतो एकदां हांव RTI मागतालो आनी पळयतालो की सरकार जर पारदर्शकता मानता जाल्यार सरकारान ही म्हायती जी आसा ती शेअर करपाक जाय. 2022 उपरांत कितले गोंयान वाघ आसा तेचे तुमी कॅमेरा ट्रॅप जो आसा ती स्टडी केल्लेली आसा एनालिसीस केल्या काय कितें ती आमकां गजाल तुमी जी आसा ती दिवपाक जाय. खरें म्हणजे ही म्हायती जी आसा ती विधानसभेच्या पटलाचेर येवपाक जाय आसली. विरोधी पक्ष नेत्यान ही मागणी करपाक जाय आसली आनी सरकाराक धारेर धरपाक जाय आसलें पूण तें जायना आनी ताका लागून सगळे अळीमिळी गुपचिळी अशा पद्दतीन हे सगळे व्यवहार चल्लेले आसा. सर तुम्ही आमकां सगळी म्हायती दिल्या बद्दल तुमचे धन्यवाद कारण तुम्ही रावता केरी जवळपास 40-50 किलोमीटर आमकां घेवन आयले सो त्याच्या बद्दल धन्यवाद तुमकां. तुकाय धन्यवाद कारण तुवें धाडस दाखयलें हांगा येवपाचें आनी तुजो वेळ दिलो त्या बद्दल तुमच्या पुराय टिमीक हांव धन्यवाद दिता. देव बरें कर. आतां आमी तुमकां दाखयतले ते म्हटल्यार आमकां सरान दाखयलें पळय ही प्लेस ती हांगासर तो वाघाचो अवशेश आसलो हांगा पडलेलो एक सांगलो आमकां सरान दुसरो आहा तो हांगा पडलेलो आनी तिसरो आसा तो ह्या जाग्याचेर आनी आतां सद्या जे फॉरेस्टाचे वर्कर आसा कामगार दिसाडान काम करतात ते हांगासर सोदपाचो वाघाचे दांस ट्राय करता सोदपाचे बट हांगासर फॉरेस्टाचो कोणूच ऑफिसर ना. ते आतां कितें सोदता बाबडे तांकां कितें खबर आसा तें आमकां खबर ना. सो अशा तरेन सरकाराचें काम चालू सर आकेरकर ते केरी रावता जवळपास तेंच्या हांगाच्यान घर म्हाका दिसता 50 किलोमिटर आसा. तांकां जर म्हायती पावपाक शकता जाल्यार हांगासर फॉरेस्ट गार्ड RF आहा तांकां कित्याक म्हायती मेळना हो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. कारण अशा तरेन जे राजन केरकर सर ते सकाळी कुडाळ आसता सांजचे ते गोंयांत आसता रोखडे ते साटरा वयता. सो अशा तरेन जर ते तांकां तांकां पगार ना काय ना तरी आसन स्वता ते भोंवपाक शकता जाल्यार सरकारान RFO हांकां लाखांनी पगार दिवन दवरल्यार ते कित्याक पावना तांकां म्हायती कित्याक मेळना. कारण 2-3 आठवड्या पयलीं जर वाघ हांगासर मेला जाल्यार ते हांगा कित्याक पावना आनी आतां सद्या सरकाराक कळ्ळ्या परस सुद्दां अजून ऑफिसर कित्याक ना हो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. अगलोट गांव हो म्हाका दिसता खूब वर्सां जुनो हांगासर शाळा सुद्दां आहा ती भाऊसाहेब बांदोडकर तेन्ना बांदलो अशे तरेचो अगलोट गांव हो दारबांदोड पंचायतीन ह्या गांवांत रस्ता लागीं रस्त्याच्यान म्हाका दिसता 10 मिनटांची वाट आसा हांगा वाघ पडला आनी आजुनूय ऑफिसर कोण आमकां दिश्टी पडना. ज्या तरेन इन्क्वायरी जावपाक जाय ती आमकां वयतना फुडें दिश्टी पडना अशें एकंदरीत दिसता. सो आमकां पळोवचें पडटलें की हे वाघ राखपा खातीर सरकार कितें करता आनी सरकाराचे जे ऑफिसर आसा तांकां रानां राखपाक दवरल्यात ते केन्ना रानांनी भोंवतले हो प्रश्न आसा. फुडलो रिपोर्ट कितें येतलो त्या प्रमाणे आमी तुमकां तुमचे पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. तो पर्यंत तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंया. हांव अगलोट दारबांदोड आशिशा बरोबर रुपेश रावत. The voice for Goy.